तुमकां. कशी आसात सकट? बरी आसात गी? मागीर आज हांवें उलोवचें फंक्शना विशयान म्हळ्यार रोसा विशयान. सडा वता आज काल रोस पुरा राती कस आसात. त्या देखून आमच्या धाकट्या धाकट्या भुरग्यांक राती कांयच कलास ना. त्या देखून आमी हाडटा. आमकां हाडीचेच पडटा, घरा दवरूंक जायना. ल्हान भुरग्यांक हाडीचें पडटा. पूण आमी कालें करता गुत्तायसे ते रोसांत आमी आमच्या भुरग्यांक ओवे शिकोवन हाडटा आनी मायक दिन ओवे तांचे कडेन सांगूंक लायता. काल्याक ल्हान भुरगीं ओवे कोणें सांगचे? खाजरी जिवितांत कश्ट सुखाचे अनुभोग आसल्या स्त्रियांनी सडावत ओवे सांगचे न्ही गे. अनुभोग आसल्यांनी कानांतली ती पेसपेसां, गोळ्यांतलो तो मिनीन, हातांतल्या मुरग्या सोवे स्त्रियांनी ओवे सांगचे. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक 6-7 वर्सां भितरल्या भुरग्यांक मायका दिता आनी ओवे सांगता. ते सारकें न्ही. भुरग्यांक आमी आमचींच म्हणली आसात घुमटां पदां आनी कली काणयो तोले पुरा शिकया. आमची संस्कृती उरया ते पुरा शिकया. तें सण घेवन ओवे सांगचे. म्हाका ते बरें दिसना. पोरावे एक रोसा गेल्ले गडे म्हणजे सांगातात ती एक भुरगे रावले आनी ताणें ओव्यो सुरू केले. म्हाका सांगूंक जावना. आवयन बारीक उमेदीन लागीं हाडलें. सांग म्हळें. ताणें सुरू केलें. पळय तामचो आंबाडे धाडायतलो काजर जायना म्हणून आमकां येडायतलो नेंगे. आनी कोण देडसो आनी कले 2-4 ओवे सांगले. आप तें भुरगें भिवून गेलां. ताका गुत्तू ना खालें म्हणून. उरल्ल्यांक बारीक खुशी. कित्याक आमी तांचे कडेन भुरग्यां कडेन दिवचे. भुरग्यांक आमची कोंकणी पदां आसात. आमच्या विलप्याबान एरिकाबान सोडुली कितलीं पदां आसात. इतलीं पदां तातूंत एक पद आमकां विसून तांकां डान्स शिकया. आमी कोंकणी पदां निमतां आमी भुरग्यां कडेन डान्स करया. बरीं पदां आसात. मस्त आसात. कितले कवळे आसात. तांतलें एक पद आमकां मेळना गी. आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक मेळटा न्ही. त्या देखून आमी आमच्या भुरग्यांक कोंकणींत डान्स शिकया. आमी आमच्या रोसांत, आमच्या समाजांत, आमच्या रोसांत हिंदी कित्याक शिकयचे? काल्याक आमचे कडेन मस्त आसात न्ही पदां. इंग्लीश काल्याक शिकयचे आनी काले ते रिमिक्स कित्याक शिकयचे? रिमिक्स म्हणून ते वचोन ताका घडये दोसते ते डीजे करचे. ते घाल ये न्ही ते न्ही ये न्ही ते न्ही अर्दें ते ये काल्याक आमच्या कारावळींत सालतेर आसलीं थोडीं पदां घाल्यार व्हडणी. तें आमी एकामेका माया मोगान आसता. पूण हिंदी पदां घालून कित्याक आमी हें करीचे? भुरग्यांक धाकट्या भुरग्यांक कोंकणी पदां मस्त आसात. रिमिक्सी करा व्हडणी. कोंकणी पदां न्ही करा. तांची घाला हिंदींचे काले हाडीचे. लुंगी डान्स खंय तें खंय हें खंय काल्याक हाडीचे. आमी धाकट्या भुरग्यांक काल्याक शिकयचे. कशीं आजकाल म्हणटात पळयल्लीं कांय बरें म्हणून सांगनात आमच्या भुरग्यांक. हे भुरग्यां शिकयलां पळय. काले म्हणटा स्कूल डे गी, एन्युअल डे गी. भुरग्यांचो स्कूल डे जाला आजकाल. रोस स्कूल डे जाला म्हणटात. जाल्यार आजकाल सडावत सैरी दैरी भाऊ भयणी पुरा नाचतात. भोव खुशी जाता तांकां पळयतना. तांकां एक तो अवकाश तांच्या घरच्या कार्यान तांकां नाचोवंक एक अवकाश मेळटा. भुरग्यांक आमी इतलें सांगता. भुरग्यांक तांच्या इस्कॉलान शिकयतात. ती ट्रेन करता तांकां शिकयता आनी आमी परतून हाडना रोसान तांकां नाचोवचें. ती ल्हानशीं भुरगीं दिसयनात. आमी स्टार्टर गावच्यारच बिजी आसता. खबरो उलोवच्यारच बिजी आसता. मॅसेज करच्यारच बिजी आसता. त्या भुरग्याक आमी कित्याक नाचोवन ताका पुरो काडोवचें. ती इस्कॉल धांवन येवन आमसरांत येवन न्हांवन येवन ताका वच गो गाडयेर बस म्हूण लोटून घालना. डान्स बरो करून करीचे नातल्यार तुका शिकयता. ओवे सांगा नातल्यार पळय तुका म्हणून बेस्टॉन ताका तें धाडचें. आमकां सारकें दिसता गी. बरें दिसना न्ही. आमच्या भुरग्यांक कोंकणी पद पयलें शिकया. हळे पत्ता परवां ती काजराक रोसाक डान्स करूंक आसा कोंकणी पद म्हणून बरें ट्रेन करया त्या भुरग्यांक आनी मुखार धाडया. कितलीं बरीं करतात आमचीं भुरगीं. ओवे एक शिकोवचे नाकात आमी ल्हान भुरग्यांक. कांय कळना तांकां. नेणटी न्ही गे ती. 6-7 वर्सांच्या भुरग्यांक मायक दिल्या बरें आमी हुशार जायना. आमची बुदवंतगाय तांतून दाखोवची नाका. ओवे सांगची नाका भुरग्यांनी. आमची बुदवंतगाय दुसरो आमचो संस्कृती संप्रदाय मुखार व्हरूंक आमी ल्हान धांवनूच मेट काडीचे. ते ल्हान धांवन मेट काडीचे म्हळ्यार ओवे शिकोवचे न्ही. दुसरे पुरो आसा न्ही. मस्त आसा आमच्या समाजांत मस्त आसा. ते पुरा ल्हान भुरग्यांक धांवन शिकया. पयलीं आमी थोडे शब्द भुरग्यांक येनात. इंग्लिशान सांगतात. पयलीं ते कोंकणीन शिकया आमी. म्हजी भुरगीं आयकनात सांगल्यार. पूण आमी ती दिवया ताणें सांगल्यार. इस्कॉलान वचतात. इंग्लीश उलयतना तांच्या पुस्तकांत ती उलयतात भुरगीं.
आम्ही तांकां घरा आमचीच बस कुंडलो बुडकुलो तेंत शिकया पॅन घेवन पुरा आसा खाईल म्हणया पॅन घेवन पुरा मागीर पळया कित्याक ती तांची भास मागीर येता तांकां ती उलयतात सदांची आमची माय भास इल्लीशी उलोवंक शिकया इंग्लीश मिडियम ते इंग्लीश मिडियम म्हणून बाग उलोवचें नाका आजकाल पुरा भुरगीं वतात इंग्लीश मिडियमाकच पुरा म्हळ्यार कन्नडा मिडियम ना जाल्यार इंग्लीश मिडियमाक वतात ते उलोवचे कडेन उलोवं दी पूण आमच्या घरांनी आमी चड जावन आमच्या कोंकणी भाशेक महत्व दिया तासुत डान्स शिकया तीन पदां शिकया आयकता आमी कित्याक आमच्या कोंकणी पदांनी नाचल्यार कित्याक आमी आयकना बरें करून आयकता आनी तांचो डान्सय पळयता हिंदी पळयना आमी आमकां टीव्हीन पळोवन मोबायलार पळोवन यूट्यूब अशें करून पुरो जाला त्या देखून हें कर म्हजी विनंती आसा म्हजो व्हिडिओ लायक जाल्यार शेअर करा सबस्क्राईब करा कमेंट करा आणि सूख आल्यार बक्षिया ते बरें करूं.